सोम्या मंदिरात तुझ्या अनादिम स्वरूपात तुझ्या गीता गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटो तुका वंदिता दीनपुरीया तुका हसैता दया माया तुझी निराळा पालखीची बोगसून मागता आदर करुणा बेसावाशिता जमल्या सोम्या मंदिरात तुझ्या अनादिम स्वरूपात तुझ्या गीता गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटो तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू मगाळ भावनो भयणीनो आज आमी स्नान जातार भाग्यवंत सुवामाचे कश्ट मरण स्मरण करता जुवांव जेजूची वाट तयार केली आनी तशेंच सताक आनी न्याय निती खातीर ताचो जीव ताणें बलिदान जावन दिलो आनी देवाक मनवल्लें एक बलिदान तो जालो जेजून जुवांव बाप्तिस्ता विशयान उलोवन म्हणलें प्रवाद्या पैकी सांजुवांव वक्तो श्रेष्ठ प्रवादी जावन आसा ताच्या जिवाचें बलिदान ताका करूंक मेळिल्ली सकत देवाची आज ताचे पासून आमी देवाक अर्गां दिवया आनी ताचे बरी आमी धैर्यादीक आनी सुटसुडीत देवाचे साक्षी जावंक आदार मागया ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी भोव ते बरी वांटो घेवचे पासून आमच्या पातकांची दूख धरया आनी बोगसाण मागया काळजांत दूख धरतल्यांक बोगसाण दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकुळकर तूं पातक्या कापूंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकुळकर सर्व पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुजे कुशे प्रमाणे स्नान जातार भगवंत जुवांव जल्मान तशें मरणान तुज्या पुता फुडें येवन गेलो जशें सताक आनी नितीक गवाय दिवचे पासून ताणें आपलो जीव दिलो तशें आमी तुजे शिकोवणे खातीर झुजोवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या धैर्यान आमकां भर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो गरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्परान जेरेमियाक म्हळें पूण तूं तुजें कमर बांद उठ आनी हांव फरमायता तें सगळें तांकां सांग तांचे मुखार कांपा नाका नातर हांव तुका तांचे मुखार कांपांचो करतलो तुवें सगळ्या देशा विरोध जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरोध ताच्या याजकां आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक घट्ट शहर एक लोंकडाचो खांबो एक काश्याची वणत करतलो ती सगळीं तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत उरची ना कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवें आसा उलयता तो सरेस्पर
देवाचे उतार हे श्लोक मुझे ओण तुझे नितीवनपण गाजयतले मुझे ओण तुझे नितीवनपण गाजयतले सरेस्परा तुजो हांवें आसरो घेतला म्हाका केदेंच फुटून पडोवंक दिनाका तूं न्याय नितीचो मनसुबदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर म्हज्या उल्याक कान दिवन म्हजें थारण कर मुझे ओण तुझे नितीवनपण गाजयतले जातून सरेस्परा म्हजें खडप मुझे भद्रतेचो आसरो जातूं म्हजो जीव वाटोवचें कोटें कित्याक तूं एकलोच म्हजें खडप आनी कोटें न्हिवे देवा म्हज्या रस्त्याच्या हातांतलो म्हाका निवार मुझे ओण तुझे नितीवनपण गाजयतले तूं दर्या म्हजो एकलोच भरवंसो मुझे तरणे प्रायतांव तुजेरच म्हजो विश्वास जल्मातांव तुजेर हांव तिंकून रावलां मुझे आवयचे कुशीनतांव तुंच म्हजो चलयनार मुझे ओण तुझे नितीवनपण गाजयतले मुझे ओण तुझे नितीवनपण म्हणजे तुजी सोडवणेची कृत्यां दिसभर गाजयत आसतले देवा म्हजे भुरगे प्रायतांव तूं म्हाका शिकयत आयलाय आनी हांव अजून पर्यंत तुजी महत्कार्यां वर्णीत आसा मुझे ओण तुझे नितीवनपण गाजयतले उद्गार सर्वेस्परा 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 नीतीपासून दगदणी बघतात ते कितले भागी सर्गेचे राज्य तांचे सर्वेस्परा सर्वेस्परा सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता हेरोदीन जण धाडलो जुवांक धरयलो आनी कैदी कर ताका बंदीन घालो आपल्या बाबा फिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण हेरोद तिचे लागीं लग्न जाल्लो पूण तुज्या बाबाचे बायलेक तुवें दवन घेवचें सारकें न्ही म्हणून जुवांन ताका सांगलें देखून हेरोदियास जुवांचेर द्वेश दवरनासली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदताली पूण तिका हें साध्य जालें ना कित्याक जुवांव एक नितीवन आनी देवभक्तेचो मनीस म्हूण वळखून हेरोद ताका भियेतालो आनी ताका आपाय घडन अशें राखतालो सबार फावटी जुवांवचें उतर आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतालें तरी पूण ताका तो खुशेन आयकतालो क्रमेण हेरोदियासाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक सेनाधिपतींक आनी गलिलेयांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें ह्या संदर्भार हेरोदियासाची धूव जेवणा सालांत येवन नाचली हेरोदीक आनी ताच्या सैर्यांक ती भोव चड मानवाली तवळ रायान ते चलये लागीं म्हळें तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो आनी फर्माण सयत करून तो म्हणालो कितेंय तूं मागशी म्हज्या राज्याचो अर्दो वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो तित्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागो म्हणून आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें तिणें जाप दिली स्नान जातार जुवांवचें शीस विचार तक्षणच ती तुर्तान भितर येवन तुवें म्हाका आतांच एक तपकान स्नान जातार जुवांवचें शीस दी जाय म्हणून राया लागीं मागी लागली हें आयकून राय कंतिश्ट जालो पूण आपणें घाल्ल्या सपुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्या उजी दाक्षिणेक पडोवन तिका दिल्लें उतार मोडूंक ताणें कुशी वेली ना देखून तक्षणच ताणें एक पाऱ्या घराक जुवांवचें शीस हाडी जाय म्हणून फर्माण दिवन धाडलो ताणें बंदेंत वचून जुवांवचें शीस कापलें आनी तें एक तपकान घालून चलयेक हाडून दिलें चलयेन तें व्हरून आपले आवयक दिलें ही खबर आयकून जुवांवचें शीस आयलें आनी तांणी ताची कूड व्हरून निकेपिली देवाचें उतार हें जेजू क्रिस्तातेय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो जुवांव बाप्तिस्ताक
मारतीर मारले हे गडीत त्यांचं जावन आमच्या लागीं आज उलयता. ह्या गडितांत आसात विविध तराचे व्यक्ती. थंयसर आसा हेरोद राय आपणाचो अधिकार सांबाळून दवरचे खातीर असल्या भाग्यवंत मनशाचो जीव सयत कितेंच म्हणून लेगीन आसतना ताचो बली ताणें घाण केली. थंयसर आसा हेरोदियास आपणाची चूक दंपून व्हरचे खातीर साक्ष जावन आसलो हो भाग्यवंत मनीस ताकाच लागाड करून ती भायर सरली. थंयसर आसली हेरोदियासाची धूव आनी ती हेरोदाकी मेचवूंक हेरोदियासाकी तिच्या आवयकी मेचवूंक प्रयत्न करताली. आनी अशें करता आमच्याय समाजेंत हेरोद राया बरी आपणाचो अधिकार आनी आपणाचें नांव सांबाळचे खातीर मनशाक आनी मनशा गौरवाक लेगीन आसतना रावचें आमच्या समाजेंत जायतें घडटा. आसात तशेंच आमचे मदें हेरोदियासा बरी अन्याय कर अन्यायान जिवन साक्षी आनी हेर जण आपणाक बोट तेकीत म्हणून तांकांच लागाड काडून पळोवचें. आसात आमचे मदें हेरोदियासाच्या दुवे बरी तिशिनी आसा इशिनी आसा म्हणून सगळ्यांक मेचूंक पळोवचें. आपणाचें म्हणलें एक धैर्य आपणाचें म्हणलें चिंता नासतना कालाक्के ताका कोवला म्हणटा तशें जियोवचें. आज हे घडीत आमच्या लागीं उलयता आमकां कसले मनशां जावंक जाय. ह्या हेरोदा बरी गी हेरोदियासा बरी गी तेच्या दुवे बरी गी ह्या जुआंव बाप्तिस्ता बरी विसवण जावन आसा आमची. आनी आमकां खंडीत जावंक जाय जुआंव बाप्तिस्ता बरी. तो ताचो जीव दिवन मारतीर जालो. आमकां सगळ्यांक मारतीर मरोवंक अवकाश खंडीत मेळचो ना. पूण एक चिंताप आसा दिसपडतें मारतीरपणाचें. दिसपडतें मारतीरपण जावन आसा आमच्या स्वार्थाक आमी न्हय म्हणचें, स्वार्थाक आमी मरचें आनी आमी बऱ्याक वेंगचें. हातूंय आमकां मस्तपटी दुखता, हातूंय आमकां मस्तपटी कश्ट जातात. पूण जाल्यारय असलें मारतीरपण जियेवन आमी जुआंव बाप्तिस्ता बरी भाग्यवंत जावयेत. आमचो बाप साहेब पापा फ्रांसीस आयल्या वर्स दिल्ल्या ताच्या त्या परिपत्रांत म्हणटा आमकां जाय आज सादे क्रिस्तांव भाग्यवंत क्रिस्तांव आमच्या कार्य क्षेत्रांत आमी जुआंव बाप्तिस्ता बरी सताक आनी न्यायनितीक साक्ष दिवंक जाय जाल्ली कृपाय आमी सद्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. स्वीकार कर तू आमकां अर्पूंक सोंपया दयान ह्यो काळी गो तुका सावली गाणी सर्गी ओडलेक तुज्या ओदुते सुशिवो तुका नेचोन आमकां गे बाबा गे गाणी मगाळ भावानो आनी भयणीनो आमी भेटयता हे बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. सर्वेस्परा अरण्यात आपलो तळो उबारून तुजो नीट मारोग जुआंव लोकांक शिकयलो आनी विरा धीरान आपलो जीव दिवन तोच मारोग रक्तान कुणायलो. आमी तुका भेटोवंक आयल्या तुज्या पुताच्या रक्ता बराबर जुआंवची रगात तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तुज्या नीट मार्गान आमी सदांच चलोवंक आमकां बळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं.
काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदरांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तरी जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतना स्नान तरा जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मायिल्ल्या सर मनशां प्रास व्हरतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मांत ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवणदाराक जल्माच्या दीस वळखून आपले आवयच्या कुसव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचे पाप काडटल्या शिडयेक आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यांक फावो ताणें एकल्यानच दाखोवन दिलो. जोर्दानीच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवते उदक आमचे भुमींतले सर्गीच्या जिविताचे झर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विश्वासी आनी मोर घालून आपल्या रक्ताची मरणां लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गींच्या दुतां भक्तां सांगाती प्रतवे तुका वाकणून निरंतरी तुजे महिमेचे कीर्तन आमी गायता. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ती देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली. तुका दोव्यांक दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हें रगत पातकांचे मुखसाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबाताचो कोट परगटुया. तुझ्या गोसावी पुनर्जीवन कोणावरी तुवें आमकां सोडलाय
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, लुईस पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमुखांत वडय. पुन्हा जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार म्हणजे देवाचे माये संगाती आनी तिचो पती भगेवन जुजे संगाती, भगेवन दरलता, भगेवन जुआंव बाप्तिस्त आनी सर्वकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंद आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयले प्रार्थना आतां आमी देत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी कुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक वशितांव तशें आमची बदकां बगोस आनी आमकां ताळीक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी. सगळीचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें भरवशान अत्रेकतेल्याक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांमुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवर्ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळलेली सुभागी. Hey,
भोव मोगाळ बापा भगवान सुहांव संगींच्या जिविताक जल्मलो तो देश संभ्रमून ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सोडूणदराक हुंड्या दाखा मैनाच्या रुपान आमी घेतला. ह्या सोडूणदराक भगवंतान दिसान दीस अदीक वळखून ताच्या जिवान दिसान दीस अदीक जियोवन आमी मरपर्यंत ताका साक्षी दिवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. दिमी घालया. जेजूच्या विश्वासी पाटलाव दरा आमच्या आत्मीक आनी समाजीक बरेपणाक गरज आसची देणी आनी जेजूच्या काकुळटी बरीत काळजातावन सर्व आदार मागून घेवचे खातीर तुजी बळादीक विनवणी आशेन तुजे लागीं येता. आमकां हेर सर्व जण्या संगी बऱ्या मरणाची कृपा मागून दी. तशेंच आमी आतां मागता तो खेरीत उपकार आमकां मेळसो कर. मौनपणी आमच्यो गरजो सांजुजेक समर्पिया. मनीस जाल्ल्या देवाच्या शब्दाच्या राखण्या तुवें आमचे खातीर केल्ली विनवणी देवाचे सत्वे मुखार खंडीत पावतली म्हूण आमी विश्वास धरता. देव आपले वर्ते महिमे खातीर आनी आमच्या वर्त्या बरापणा खातीर उपकारता ते सगळे आमकां दितलो. महिमेवन सांजुजे तुका जेजूचे रास्त्या मोगा वरवीं आनी तुज्या नांवाचे महिमे खातीर आमची मागणी आयक आनी आमची विनंती जारी करून बापा लागीं माग. नोवेनाचे मागणे. सर्वोद्धारा बापा जुजेक नितीवन मनशाक तुवें देवा मातेचो पती केलोय आनी त्या विश्वासी आनी शाण्या साकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुताक बापाय बरी सांबाळच्याक तुवें ताका वेंचलो. आमच्या सोडूणदरा जेजूची आनी ताचे माये मरयेची मोगान आनी विश्वासीपणी जतन घेतिल्ल्या ताका जेजूचे गुडार्थ कुडीचो सांबाळ करून तुवें नेमलोय. ताच्या आदारान सोडूणदराचें जिवीत आमचे सगळे वाडत वचो आनी समेस्त मनशांक ताची सोडून पावो. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या मरिफात. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सुमे आसो. सांज सुसे मरिफात सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटा.